एक ब्लॉगर म्हणून गोंयान एक कॉन्सेप्ट चलता डिजिटली एक्चुअली बरो आसा कॉन्सेप्ट ना न्ही. थोडे जाण नुस्त्या मार्केटान गेले नुस्तें दाखयता आपण हाडपाक दुसऱ्या आमकां सगळे गजाली कळटा. पण जेन्ना आमी दुसरे कडेन हांवें पळयला पळय जेन्ना आमी फॉर एग्जांपल देवळान गेलो आनी देवूळ दाखयलें देवळान गेल्या पयर देवूळ अशें आसता तशें आसता इतल्या वर्सां पयलींचें देवूळ ताका तितले व्ह्यूज येवचे ना. बट हांव जर दाखयता की पळय रे या सीएमाच्या घरा फुड्यान खड्डो पडला हे पडला ते लोक भरपूर पळयतात. सो कंटेंट आमच्या हातीनूच आहा आमी काय घालतले ते ताका लागून म्हणून म्हणटा की कंटेंट आमी शिफ्ट करपाक जाय न्ही. आमी कंटेंट लोकांक भुरग्यांक कितें जाय भुरग्यांक जाणट्यांक कितें जाय आयज जनरेशन गॅम पयलीं इतलेच आसता जनरेशन गॅम आनी हे डिजिटल युग आयिल्ल्या कारणान जनरेशन गॅम आवय बापाय कडलो भुरग्यांचे जे गॅप आसा ते अशें जाला रूंद जाला आनी ते लागीं हाडटलो जाल्यार तांचे कडेन खूब येवपाची गरज आसा. सो हेजेरूच एक सांगता म्हाका एक अशें हेजेर सुचलें सोल्युशन जे प्रत्येक जाण करपाक शकता. आता प्रत्येका कडेन फोन आसता सर प्रत्येका कडेन मोबायलान युट्यूब आसा युट्यूब प्रत्येकाक फ्री आसा. प्रत्येक जाण आपूण ज्या फिल्डान आसा खबर आहा त्या फिल्डाचे जर आपूण व्हिडिओज घालता आपल्या क्षेत्राचे जाल्यार न्ही खुबशे पॉझिटिव्ह कंटेंट लोकां कडेन पावपाक लागतले. आता खूब जाणां कित्याक आसा आपूण कित्याक घालू रे आपूण कित्याक रे घालपाचो कोण पळयता रे ते. पण आमी जर घालीत ना जाल्यार लोक पळयतले कशें कोणी खंयच्या क्षेत्रांतलो आसूं सर. फॉर एग्जांपल तुमी लेखक आसा तुमी रायटिंग करतात पूण त्याच्या बरोबरूच जर तुमी इल्ले तरी सेम कंटेंट कोंकणीन घाल्ली शेअर करीत तुवें पळयलां म्हणजे हांवें कविता ज्यो केल्या जे हांवें तुमचे सगळे डिजिटली सर्च केले पण तशें तरी लोक आनी घालतात आपल्या फिल्डातले जे कितें आहा ते लोकां कडेन बरे कंटेंट पावपाक लागतले. कारण विकिपीडियाचेर जर वयची न्ही जाल्यार 4-5 जाणांचीच कोंकणी जाणांची नांवां आसा लोकांक भुरग्यांक कळना कोण कोंकणीन काय चलत ना अशें दिसता. आनी ताका लागून कोंकणी जे म्हणटा कोंकणी म्हणटा न्ही तांच्यांनी ह्या डिजिटल क्रिएशनाक खूब काम करपाची गरज आसा खूब म्हणजे आता काय काणयो आसा काय कथा आसा त्यो उलोवप डिजिटली